क्रिस्ता बरोबर तुम्ही पुनर्जीवन जाल्यांत म्हणटोच सर्गींच्या वस्तूंचे जावन दी तुमचे ओथरेक पळय. सर्गींच्या वस्तूंचेर म्हणजे जेजूचे दवरलें की ना बाकीचे ते सगळें तो थारेर हाडटा. थंय सरकार क्रिस्त देवाचे उजव्याक बसलेलो आसा आनी तो आमचे पसत विनंती करता, आमकां राखता, सांबाळटा. केदें व्हडलें बाग हें आमकां हें पूर्णपणे समजोंक ना. पूण एक फावटी आमचें मन उगडोन तें समजूंक लागलें की ना आमी काळजीदारपणी आमचें जिवीत जशें सांता भक्तांनी जियेलें तेच भशेन आमी जियेतले. ही कृपा ताणें आमकां दिल्ली आसा. थोडो वेळ आमी ओगेपणांत सारया, आमचे आतो शेवटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. हें केन्नाच विसरची न्हय आमी, कित्याक तो आमचे सोबेन रिगून रावता आनी ताणें सांगलां म्हजे सोबेन तुमी रिगून रावात, सुस्कार भायर सोडटना ताचे सोबे आमी रिगून रावया. जेजू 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 म्हणून सगलीं चिंतनां भावना चाल कितें आहा तितलें आमचे भितर ताचेर दवरून तो आमकां रोखडोच तातूंतली निवाडटलो, नितळ निर्मळ करतलो आनी दुसऱ्या सुस्कारांत आपलें बरेंपण आमचे सोबेन भरून काडून आमकां ताच्या देवपणांत तो भाग दिता. कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे.